Cine cusianța balta Balte razover balto Goslo cambiero surta Ai cu toți burgheațul afla Sogle dupti visota Vengin durun आपल्या burghea Șatie ce dupi uita Utor koreț molaci I te stacca zaunzo nasure Ie man utia pasun dilear Undoloi kușin kaɗun tot Mai morace mai Sukan goleli pai Uci trachiu dukută Diso nasle makakai Mai mogace mai Sukan boleli pai Tușe udien keutana Diso nasle makakai Now rollo Tena tu ascoi Am piucio matalo Tu de din vastalo Rasa muzo pute Montu locac santalui Ai zam puiso sudu pai Nishani durun geloi Unoi tenas tu ca santona Ides tu ca une zautena आम्ही जाऊन आले पोळले पदवेदार पूण कितें उपकारले माझो चेडो एकलो सायंटिस्ट दुसरो पयशाचेर बसला आनी आयज अशी परिस्थिती आयल्या आयज हांवें माझ्या बराबरच्या पदवेदार इश्टांनी आनी आमी मादरीक इन्सल्ट केल्लो देखून आयज तुझ्याच आसऱ्याक पावले मादर होच जावन आसा आमचो आसरो होच जावन आसा आमचो सुनील मारल्या वयल्यान हांव सदांच तिका मारताली आयज पासून तिणें कोणाकूच सांगूंक ना कित्याक ती म्हाका भियेता आनी हांव कोणाकूच भियेना म्हज्या पांयाक कांयच जावंक ना हांव बरे तरेन चलता आनी बरे तरेन उठता कित्याक फकत म्हज्या पुताक दाखोवंक आतां येतलो तो सांगला ताका हांवें पयले बायलेक पुलिसेक घाल आनी मागीर म्हाका व्हरोंक यो हांवें तिची बोगलाट घातला कित्याक म्हजो पांय मोडून तिणें म्हाका मारून म्हजो पांय मोडला म्हणून कसली ओस्तोरी तू एक ओस्तोरी दुसरे ओस्तोचे तिचे दस मारता कित्याक ती तुका मानो ना म्हणून ती तुझी पुताची बायल आनी ताच्या सांगाती आनी ताच्या पुताची कुशालकाय ओसले ओस्तोरे तुजी पासून कोणाकूच सांगना जाल्यार ती तुका भियेता न्हय तू तुजो मोग करता हांव जाल्यार असले ओस्तोरेक म्हाजी आवय पासून मानून घेवचो ना तूं कितली भागी देव आमच्या मनीसपण जागे दवरचे आदी आतां सदागर चड हेंची खबर चल आमी या फुडें
ही बायल एक्टिंगा मातशें बरी आहा एक तियात्रां उतर गायल्या बरें आतांच आंटी तियात्रां येता तूं आनी ना रे हय ना सांताक्रूज माची मोगी तियात्र कोता मिनींग आनी कितें तियात्रां ना रे तू बेश्टो कुठं ना मिनींग तियात्रां नाही अरे राव आधी राव अरे तू आणि किती रे नंबर घेता नंबर दिवपाचा आहे ना हांव आसा मरे हांव एक्टिंग करता तियात्रां यो पळोवया तू यो आंटी हिंगा जायतो लोक आसता जो आपल्या भुरग्याच्या मोगाक आशेता आनी तुझे पळोवन माझे मन खरेंच मोडलें म्हाका आनी कोणाकूच मेळूं नाका चल माझी चूक जाली आनी तुका पळोवंक ना सॉरी देव बरें करूं बाय. डॅडी ना ना माझो डॅडी मेले सोडा झाली तू ना बाय दुखी जायनाका. म्हज्या जिवीत एक मोडलेल्या खुर्सा पोरी गो बाय. म्हज्या जिवाक दम ना. देव केन्ना म्हाका आपयतलो आनी हांव केन्ना सासणाची न्हीद न्हिदतलो ह्यो घडये बाय हांव दीस आनी रात मेजीत आसा. बाय तुजें नांव कितें? माझे नाव एस्तर पूण तू पळोवन सारको माझे डॅडी भाशेक दिसता. माझे रुमान माझो डॅडीचो एक फोटो आसा. तुजे आनी ताचे रूप सामके सेम टू सेम. ओय बाय जाल्यार तुवें म्हाका डॅडी म्हटल्यार जाता. म्हाका एक धूव आसा तेचें नांव एस्तर. वाडोवन बाय सारकें तुज्या एकदें सालां आसतलें सुमार 20 वर्सांचे. पावची काळी कुपा येवन म्हज्या हास्त्या गोराब्याचें सूख उडोवन गेलें गो बाय. उपरांत कितें जालें आंकल? तुका तुज्या फाटलीचें नांव सांगूंक जाता. म्हाजो डॅडी हांव 4 वर्सां आसतना सोंपलो. पूण अगर तुज्या जिवितांत कसले उत्कृश्ट आयले? बाय तुजो डॅडी तूं ल्हानूच आसतना सोंपलें. पूण हांव जिवोच आसतना एक मेलेले मोडे कशें बाय हांव ह्या व्हीलचॅरार पडोन आसा. म्हजे गोरकांनीचो हांव खूब मोग करतालो बाय. आमच्या जिवीत जावन आसलें एक सुखाचें पाळणें आनी कित्याक सांगचें ना बाय आमी मोगान पडोन खासार जालेलीं. आनी कसलें दूख म्हणटा तें म्हज्या गोरकांनीक आनी म्हजे धुवेक दिवंक ना. दुखाची लाडाची सावळी पासून बाय हांवें तेंचेर दिवंक ना. पूण आयज ते म्हाका विसरले गो बाय. तुजी बाय तुका मेळूंक येनासली? येताली बाय पयलीं येताली. म्हज्या मोरेन येवन बसताली. म्हाका खबरो सांगताली. म्हाका बरी जेवणां हाडून दिताली. म्हज्या बायेच्योय बऱ्यो खबरो सांगताली. पूण आतां पूण तुजी बाय तुजे बायक घेवन येनासली? कितले सांगले हांवें तिका. हांव म्हाजे बायेचो फोटो पळोवंक आशेता. हांव म्हजे धुवेक भेटूंक आशेला. कितें कोत्ता काय म्हाजे तूं? कितें शिकता काय तें? बाय देवान तुका राखो गो म्हज्या पोरा.
हांव म्हजो मोग दिवं तुका आचेतालो गो बाय पूण तो देवान म्हाका फावो करूंक ना. अंकल हांव समजता तुजें तूं जसो तूं तुजे बायेच्या मोगाक आशेता तशें हांव म्हाज्या डॅडीचें जिणें वागता. मारीस गोड दवर अंकल, देव आसा, देव तुका तुज्या पोस्टाचो पोटभर दितलो. एस्तर, म्हाका दिसता न्हू हो अंकल फोट मारता. इनफॅक्ट म्हाका दिसता हिंगा हा इतली फकत तियात्राची एक्टिंग केल्ले भाशेन एक्टिंग करता हांगासर. सदां घाल म्हाका तांचे लागीं उलोवंक जाय, म्हाका तांचे फाटलें जिवीत जाणूंक जावंक जाय. तुका ना जाल्यार योल मेगो, बट आय वॉन्ट स्टे. ओके, तशें जाल्यार तूं ताका विचार तो असो व्हीलचॅरार कसो पळयतो. तुम कोणा खबर ना जाल्यार हांव सांगता. एक दीस बरो पावस पडटा मागीर जोगलो म्हण. पावस पडे जोगली मते, पावस पडे जोगली मते, पावस पडे जोगली मते, पावस पडे जोगली मते, पावस पडे जोगली मारता पावस पडे जोगली मते, उपरांत कितें जालें पावस पडीन जोगली मारी. आनी उपरांत कितें जालें मागीर एक वीस तेजे कोण तो आड पडा एक सायडीन. म्हणजे ताका शॉक आयलो. ओ माय गॉड, देवान आमकां समेस्तांक सगल्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक न्हय गो सदाकाळ. होय आमेन. आगो प्लीज देवा खातीर तरी तुमी ओगी रावत. बरें आमचे शिकवणे आमी जरी ते दुसऱ्याचे उणेपणाचे फकाना करीत जाल्यार प्लीज यू डोंट स्टे, यॉल गो. आगो एस्टर, तूं ताका इतलें बोडोन कित्याक म्हूण वेताय? वाय आर गेटिंग सो इमोशनल? तो आमचो कोणूच लागना. आमी मनशां जानवराच्या भाशेन वागता, आमकां मनीसपण ना. आयज आमच्या लागीं काळीज आसा ते फकत आमकां जियोवपाक ना दुसऱ्यांक सजमोवपाक. तुमी वचात, हांव एस्तेरा बरोबर रावता. चल आमी या. शा. बाय तुझ्या डॅडीक कितें जालें गो बाय? म्हाजो डॅडी एक्सिडेंट जावन. एक्सिडेंट? कितलें सोंपें उतर, पूण जेका घडटा तेकाच कळटा. कसलें मरण बाय दुस्मानांक पासून निर्मी नाका. ह्या एक्सिडेंटाक लागून हांव ह्या व्हीलचॅरार पडोन आसा. एक एक गोडी म्हज्या जिविताची मेजीत आसा गो बाय. पूण अंकल, हो तुजो एक्सिडंट कसो जालो? गाडी सारकी चलोवंक शिकोकूच ना. कोणाचोच आदार घेनासतना गाडी घेवन रस्त्यार गेलो. अवचीत एक ट्रक येवन म्हजी गाडी सारकीच कोबार आनी उरला ते बाबा हे म्हजे टुटे फुटे जिवीत. पूण अंकल गाडी सारको शिकोवंक नासलो जाल्यार मेन रोडार आनी कित्याक गेलोलो? एस्तर, सांगतलो तो कितें जालें तें. अंकल, तूं सांग, फुडें कितें जालें? बाय म्हजे गोरकानीक लागून हांव म्हजे गोरकानीचो चड मोग करतालो. म्हजे गोरकानीक लागून हांव कितेंय करूंक तयार आसलो. म्हजे गोरकानीक म्हजे पोरणे गोर मादोन आसले, ताका नवे जाय आसले, ते हांवें बांदून दिले. म्हजी फॅक्टरी तेच्या नांवार जाय आसली, ती वय केली. म्हजी हॉटेलां म्हज्या बायेच्या नांवार केली. म्हजे लागीं कांय दवरूंक ना गो बाई. आसले नासले तितलेय तेंच्या नांवार केले. म्हजे लागीं आतां कांयच ना. आतां म्हाका हुस्को जाला गो बाय म्हजे गोरकानीचो आनी म्हजे धुयेचो. पूण अंकल एक्सिडेंटाचो आनी हाचो कसलो संबंद? आसा बाय, संबंद आसा. म्हजे लागीं सगळे आसले. सगळीं कामां हांव बेस बरी करतालो. जाय नासलें म्हजे कडेन फकत गाडी चलोवपाक. एक दीस
एक दीस म्हज्या गोरकांनीच्या इश्टिणींनी तेजी फोकाणां केली आनी म्हणूंक लागली ताच्या गोरकारा कडेन गाडी चलोवंक जावची ना म्हणून. त्याच खिणान बाय म्हाज्या गोरकांनी तांकां चॅलेंज केली की म्हजो गोरकार 8 दिसां भितर गाडी चलोवंक तुमकां दाखयतलो म्हणून. सांगलें गो बाय हांवें तांकां म्हजे कडेन जावची ना म्हणून. म्हजें आयकलेंच ना. आनी आतां कसली ओस्तोरी ती. शी, ते ओस्तोरे मोग कितें ते उतर खबर ना आनी तूं तिची आजुनूय तोखणाय करता. ते ओस्तोरे तुजो मोग म्हणल्यार केन्नाच करूंक ना आनी तुजें आयकोंक नासतना तुका तुज्या मरणाच्या फोंडान घातलो. असले ओस्तोरे समाजांतल्यान काडून उज्यान उडोवंक जाय. ना बाय, हांव म्हज्या गोरखांनीचो खूब मोग करता. देवान तिका आनी म्हज्या डोलीक सदांच सुखान दवरूं गो बाय. कितें? डॉली? वय बाय, वय म्हजें एस्तर. हांव जाणा बाय, तुजेंय नांव डॉली म्हणून, तुजेंय नांव एस्तर म्हणून. पूण हांवें म्हज्या एस्तराक डॉली म्हणून नांव दवरलां गो बाय. कितें? म्हाका बाबा, हेजेर उदक हाड. बाबा, हेजेर उदक हाड. घे, घे, घे. उदक मार हेजेर. बाय, उठ, उठ बाय, उठ, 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 उठ बाय, उठ, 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 होय. उठ. दादा, दादा तुझी तू दादा तुझी नाव फेवरेट. वय बाय, तुझे कोणते घर भावने नासा. वय बाय, वय. आनी म्हजें नवें घर सांताक रूज बाय. वय, वय. बाय, तूं म्हजी तू. वय, बाय, तुज्या मामीचें नांव फ्लाविया. बाय, तू म्हजी तू, तू म्हजी डॉली. वय बाय, वय, तू म्हजी डॉली गो बाय. बाय, तू इतलो तेंप खूंय आहलें गो बाय, खूंय आहलें गो इतलो तेंप. बाय, तुका मामीन सांगोंक ना गो बाय, मामीन सांगोंक ना तुका. हांव हिंगा आसा म्हणोन गो बाय. बाय, कितले तेंपान तूं म्हाका भेट जाली गो बाय आमची. डॉली, आर्बेन, जो, यो रे, यो रे, यो. तुमकां सांगलें रे हांवें म्हजें डॉली आसा म्हणून, म्हजें बाय आसा म्हणून. हे पळय आयज मेवलें म्हाका रे, आयज मेवलें. म्हजें तूं म्हाका मेवली, म्हजें गिरेस्काय. बाय बाय. हो तुझा सरप्राईज नो जाणा असं माझं दादा देखून हांव तूं म्हजी मामीची उलयत झाला बाय, मामी कशी आसा? मामी कशी आसा? दादा दादा तुझ्या मोगात कितली आशेला दादा कितली आसा तुझो मोग नासतना बाळ्या दादा तू जिवो असताना मामा तुका तुझ्या मोडण्याच्या फोंडार घातलो इतली खुशालकाय लागून सदांच वावुरल्या पूण ना त्या आवयच्या रुपान एक सोडपा भाशेन लागीं उरली. ना बाय, ना तशें म्हण नाका. ती आनी कोणाच्या मोगान आसा? दादा बाय, मामी कितलो तेंप हांवें पळोवंकूच ना मुगो बाय. आनी फॅक्टरी विकली गो बाय. तुकी जायनाका बाय, तुकी जायनाका. विकली, विकूं दी. पूण म्हज्या दुयेचो बरे भाशेन परामोस केलो तितकेच म्हाका पुरो गो बाय. म्हजे दुयेक बरे भाशेन वाडयली तितकीच पुरो गो बाय. बाय, तुजी मामी कशी आसा गो? म्हजी गोरकान, म्हजो मोग. मोग
गोरकान जी गोरकान खूप कुशल आणि आपले जिवीत मोजेन साधतात. दादा तू कितलो मन साधो तुझो मोग तुझा न्हय पूण आनी कोणाच्या मोगान गुल जाल्या आणि त्याच कारणाक लागून ती कितें मनीस पण तेवूय विसरल्या. ना बाय तशें न्हय तें. शानानी आनी कोणाच्या मोगान आता महागमले तिने महाय कित्याक सांगना तें कित्याक तिका त्या इश्टा बरोबर आपले जिवीत चालूंक जाय असले म्हूण. तशें न्हय गो बाय तें. दादा तशें न्हय जाल्यार तिने महाय कित्याक सांगना. महा तिचेर विश्वास आसलो पूण ना आतां ना. दादा चल हांव तुजें पॅकिंग करता आमी घरा या. ना बाय ना हांव घरा येना. हांव हिंगासर खुशाल आसा गो बाय आनी आतां तर सारकोच खुशाल. आतां म्हाका म्हजी फामील मेवली. बाय तूं चल. दादा देवान तुका महा दिल्यार म्हजे कडचें बरोंक न्हय पूण तुजे फुडले जिवीत म्हजे बरी सारूं. ना बाय हांव लेचार. म्हाजे कडेन कसलेंच काम करूंक जायना गो बाय. आनी फ्लावियान आपली पावलां फुडें मारली ती बरी केली गो बाय. जण एकल्याक भोक आसा आपले सुखी जिवीत सारपाक. बाय तूं चल बाय चल. दादा तुझे असलो डॅडी आनी गोरकार झण एकल्या ओस्तोरेक मेळूं पूण म्हाजी असली मामी आनी ओस्तोरी कोणाकूच मेळूंक नाका. दादा प्लीज लेट्स गो होम. ना बाय म्हजें तूं एकूच काम आयकुची. सांग दादा सांग एकूच कित्याक तू सांग हांव म्हाजो जीव दिवंक खाया. बाय ना गो बाय तशें उलय नाका गो बाय तूं चल आनी तूं तुज्या मामीच्या सागाताक राव गो बाय. आनी तिका परत केन्नाच येयना काय गो. आनी मामीकूय सांगो नाकाय तूं म्हाका मेवना म्हणून. बाय तुजी सगळी कॉलेजीची भुरगीं गेली बाय तुवें सांगना तूं तुज्या डॅडीचें उतर आयकतलें म्हणून. चल बाय वच. वयच्या आदी मात म्हजें निमाणें बेसांव घे गो बाय. घे गो बाय बेसांव घे गो बाय म्हजें. दादा देवान म्हजो दादा इतलो असानी आनी तूं म्हणटाय दादा म्हाजो जीव दिवन काय पूण तुज्या सांगात सोडूंक तयार ना. हांव जाणा तूं पियेता तुज्या लाचारपणाक लागून पूण हांव सोसून तुजी सेवा करतली. आनी दादा आमी आमचे न्हय घरा न्हय पूण तुजे घरा रावतली. चल ना आमी या. ना बाय हेच घर जावन आसा म्हजो आसरो आनी म्हाका नाका बाय. फ्लावियाक हांव कांटो जालोलो. तूं चल बाय चल. तशें जाल्यार हांव आयसान हांगाच रावतली. तूं खंय रावता थिंगाच हांव रावतली. आनी जी हॉटेलां जी म्हाजी नांवान आहा ती हांव त्या आश्रमाच्या नांवान करतली. डॅड चल लेट्स गो होम. सगळ्यांक न्हय पावी पूण हांव डॅडीक मेवली. कितें हांव तुका कोणें कितें वायट केलें न्ही बाबा तुका. तुजो फकत खरो मोग केलोलो. दिलें नाका दादा हांव तुजें कांयच वायट सांगना बट यू कंप्लीटली क्रॉस्ड युअर लिमिट्स. आयज तुवें म्हाजी डॅडी काडूंक दवरला कित्याक तुका तुज्या फ्रेंडाच्या बारात आपलें जिवीत सारूंक जाय आसलें म्हूण. देव आसा मामी देव पळयता
तुवें आयज माझी डॅडी केला ते सारखे करून ना तुमची पालकाची जोटी स्वर्गार नाही संसारात असताना दिवची पडटा and one more thing you're completely free from all your duties including my responsibilities right मुझे ऐसा नावाने डाना हांगाच रावतो पण नाही तू जिथे कारण राव एक बात मामा तुवें आज माझी डॅडी काढो कान धरून तेका दुखाची उदीक दिला फाल्यां तुका तेच जाय तेन्ना तू कितें करतली मामा ती म्हणणी आयकला तुवें आयज म्हाका फाल्यां तुका मामा चल तुज्या घरा